भोव मोगाळा बाप्पा, हो मोळादीक वेळ तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या वेळा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. कित्याक म्हळ्यार तुजें उतर आयकोसो वेळ, तुज्या उतरा वरवीं तुका वळखोसो वेळ तुवें आमकां दिलाय. ह्या संवसारांत खंयसरी शांती ना, समाधान ना, पूण तुज्या पांयांत आला, तुज्या आसऱ्याक हाळ मात्र शांती आसा, समाधान आसा. संवसार सगळो घुसपट जाला, ह्या वायटांत आसा, समाधान नासतना आसा, पूण तुज्या आसऱ्याक हाळ आयिल्ल्यांक तुजे थंय मात्र तें समाधान आसा, तुजे लागीं मात्र शांती आसा. देखूनच तुज्या पुतान जेजू क्रिस्तान आमकां सांगलां, संवसारांत तुमकां शांती मेळची ना, पूण म्हजे थंय हांव दिता तसलें समाधान संवसार तुमकां दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भियेवचेय नाका, हांव येता आनी तुमचे सरशी फाटी येता म्हणून भोव मोगाळा बाप्पा तुवें सांगलां. देखून आमी तुका अर्गां दिता. तुजे उतार आयकोन शांती जोडूंक, समाधान जोडूंक, सुटका जोडूंक, जैत जोडूंक, कृपा आपणावंक, जिवीत सुफळ करूंक, तुज्या आसऱ्याक हाळ जियोंक हें भाग तुवें आमकां फावो केलाय. त्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता भोव मोगाळा बाप्पा. तुज्या आंगणांत कडचो एक दीस दुसरे कडेन कडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. तुज्या आंगणांत रावचे भाग फावो जाले जाल्यार ते वर्ते भाग जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार तुज्या पांयांत आयिल्लो कोणूच समाधान जोडनूच येता. तुज्या आसऱ्याक आयिल्लो हर एकलो कृपा आपणावन येता. तेच कृपा तेच समाधान आमकां हर एकल्याक तुवें बसयलाय. देखून ह्या वेळार तुजे उतार वाचतना, आयकतना, नियाळ करतना आमची काळजां, आमची मोनां तुज्या उतरा वरवीं तूं नितळ कर. तुज्या पवित्र आत्म्याची मजत आमकां दी. धैर्य दिवचो आत्मो, भोळ दिवचो आत्मो, जाणवाय दिवचो आत्मो, उर्बेण भरचो आत्मो, सुटसुटीत करचो आत्मो आमचेर हर एकल्याचेर ते पाटयलाय. जायत्य आत्मीक गुणांनी शेगुणांनी तुज्या सारक्यान सुरूपेण भरलेलो तोच आत्मो आमचेर पाटय आनी आमकां तो धैर्यान भर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, जय जय तुका सुमया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देवाचे व्हड काकुळतीचो उगडास काडन हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका म्हणटा तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिया म्हणटा देवाचे उतार. जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाचेनो आमकां आशिर्वाद जाय तर आशिर्वाद बेश्टे मेळटा गी. कृपा जाय म्हळ्यार मेळटा गी. हे संतोश जाय म्हणून आमी सांगल्यार मात्र मेळटा गी. ते आमी सोदून गेल्यार या त्या रितीन आमी मेटांक काडल्यार मात्र आमकां तें मेळटा. आतां पळया, ह्या सगळ्या सृश्टेन आमी आमच्या घराचें आतां आमच्या घरा करंट आसा जाल्यार नेंगी करंट नातली घरां खंयसरी नात आसा जाल्यार अप्रूप खंय हल्लेंत आसतीत, पूण करंट आसा जाल्यार ताचें बिल्ल आमी वेळार बांदता न्ही. वेळार आमी बिल्ल बांदता. ह्या सगळ्या संवसाराक सूर्य उजवाड दिता गी ना. सगळ्या संवसाराक उजवाड दिता, त्या सुर्याचें बिल्ल आमी बांदलां गी. ह्या सगळ्या सृश्टेक पळय आमी हॉटेलाक वचून जेवता न्ही. बरें करून आमी जेवण घेता आनी पयशे दिता आमी. थंयसर आमी बिल्ल बांदता, जेवणाचें बिल्ल आमी बांदता. पूण ह्या सगळ्या सृश्टेंत आसल्या सुकण्यांक, सृश्टेंत आसल्या सर जिव्यांक देव खाण दिवन आसा. पळया आज ताचें बिल्ल कितलें म्हण आमकां कळीत आसा गी. नेंगी आमच्या पळय आतां सायकल आसा जाल्यार नेंगी ताका एक सायकल जावं दी, बायक जावं दी, कार जावं दी, टायर आसात नेंगी. टायरांत वारें उणें जालें जाल्यार टायर पंक्चर जाल्यार ते कार या बायक या सायकल रावता. ताका वारें भरलां जाल्यार, वारें फुडलां आसा जाल्यार ते टायर धांवता. ह्या आमच्या कुडींत वारें म्हणजे श्वास देवान फुंकळलो तो आसा गी ना, जीव आसा गी ना. पळया आमच्या कुडींत जीव ताणें भरला. त्या जीव भरलेल्याक, तो श्वास भरलेल्याक आमी कांय तरी दिलां गी, या दिता गी.
देखून पळया देवाचे उतार आज आमकां सांगता ताणें आमचे वयर व्हड खाकूळ दाखयल्या व्हड दया दाखयल्या देखून ताचे दये खातीर आमी ताका खंय तरी ताका आमी दी जाय ताका आमी आमकांच दी जाय म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता त्या दाला आमचेर आशिर्वाद पडटलो समर्पणा वरवीं आशिर्वाद देखून पळया आमी आयकुया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 वळू 1 आनी 2 Romans chapter 12 verse 1 and 2. तर भावानो देवान आमच्या वयर दाखयलेले व्हड कुळतिसो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानता तसले एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पून दी जाय हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान पळया देवान आमचे वयर व्हड खाकूळ दाखयल्या व्हड दया दाखयल्या इल्लीशी खाकूळ न्हय खाकूळ ताचे केदी व्हरती दया ताची केदी व्हरती देखून आज ताणें आमचे वयर दया दाखयल्या ताणें खाकूळ दाखयल्या देखून ताची खाकूळ म्हळ्यार आमची पातकां लेखी नासतना या आमचे अपराध लेखी नासतना आमचें वायट कितें आसलें तें ताणें पळय नासतना आज मनीस पळया सांगता नेंगी 1 पावटी हांव बक्षितां 2 पावटी बक्षितां पेद्रोण जेजू लागीं विचारलें सोम्या म्हजो भाव सूख करीत आसा जाल्यार कितले पावटी हांवें ताका बक्षीस जाय म्हणून विचारलें जेजून सांगलें 7 पावटी न्हय 770 पावटी म्हणून तशें म्हणटाना हांवें एक जोक म्हणल्या बरी एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो घोव आनी बायल म्हणजे थंयसर बायल कालिंगी काम करनासता या झाडून आसता बायल बरें करून घर झाडून आसता आनी त्या जाला तो घोव कितें एक उदक ग्लासार घेताना उदक सकयल पडटा इल्लेशें ओमता ताका बायल बोब मारता हांव क्लीन करनासा नितळ करनासा तूं पुरा उदक उमतून पुरा पाड करताय गी म्हणून बोब घालता ताका घोव सांगता म्हाका बक्षी चूक जाली दया दाखय म्हणटाना बायल म्हणटा बक्षूंक जायना हांव बक्षिना तुका ते कित्याक तशें करता केदालाय तुजें आसलेंस म्हणून म्हणल्या बरी बेश्टायता त्या जाला घोव सांगला न्ही देवाचे तर सांगता न्ही चूक करीत जाल्यार तुजो भाव 7 पावटी न्ही 770 पावटी बक्षीस जाय म्हणून त्या जाला बायल सांगता कितें सांगता गे म्हळ्यार आपल्या भावाक बक्षूंक सांगला घोवाक बक्षूंक सांगोना भावाक बक्षूंक सांगला घोवाक बक्षूंक सांगोना म्हणून ती सांगता आमची दया तशें जावन आसा ह्या संवसारांत दया ह्या रितीन आसा पूण देवाचे उतार पळया देवाची दया व्हड जावन आसा देवाची काकूळ व्हड जावन आसा मनशाच्या दयेक बक्षान्याक लिमीट आसा पूण देवान आमचे वयर दाखयलेली दया वर्ती जावन आसा देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता ताची दया उगडास हाडन तुमकांच तुमी एक जिवे बलिदान जावन देवाक समर्पण दिया म्हणून देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आत्मीक बलिदान जिवे बलिदान देखून हांगासर आमकांच आमी भेटयता हांव नेंगी आज आमी आयकलें म्हणजे नेंगी हांगासर आमी आयले हांव एक समर्पीत मोण आमी घेवन आयले हांव भायर पावस आसल्यार भायर कितेंय आसा जाल्यार सकड एका रितीन नेंगी त्याग करन जायतीं जाणां येतात देखून देवाचे खाकूळती सोगडास खाडन आमकांच आमी देवाक भेटयताना तें जावन आसा जिवे बलिदान म्हणजे खरें बलिदान नितळ मोणान हांगासर आमी येताना आनी आज आमी आयकलें प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोंपता म्हणून प्रामाणीक मनशाचें बलिदान आनी ताचे मुखार देवबिरांतीन येताना प्रामाणीक काळजान आमी येताना बऱ्या मोणान आमी येताना आमचें बलिदान देवाक मानवता देखून पळया आनी एक कडेन जेजून सांगला न्ही एकली विधव स्त्री तांब्याचे 2 पयशे काणीक घालता आनी ते जाल्यार जेजू म्हणटा ग्रेस्त मनशांनी जायतो दुडू घालो पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचें आपलें थाण बुकेचेंच देवाक दिलें ती देवाक मानवली देखून पळय आज बलिदान म्हळ्यार न्ही एक प्रामाणीक काळजान एक नितळ मोनान आमी देवबिरांतीन आमी भेटयताना तें जावन आसा आत्मीक बलिदान देवाक मानवचें बलिदान देखूनच देवाचे उतार हांगासर सांगता आमकां सेवी जिवाळ रितीन ताचे मुखार येताना न्ही आमकां ताणें जीव दिला म्हणून ताका एक उपकारी मोण आमी घेवन येताना एक संतोशान ताच्या मुखार आमी येताना आ संतोश आमकां ताच्या पांयां तळा मेळटा ताच्या आश्र्याकाल आयिल्ल्यांक संतोश मेळटा भायर संतोश ना
भायर सकड वायट खबरच आयकोंक मेळटा. आज आमी आयकले म्हणजे वाऱ्यार नेंगी वेतले सुरक्षीत नांत, बस्सार पयन करतले सुरक्षीत नांत, दर्यांत पयन करतले सुरक्षीत नांत, या आपल्या गाडयेर येतलोय सुरक्षीत ना, या सोलोन येतलोय कोणी सुरक्षीत ना, पूण सोम्या सांगात आसलो मात्र सुरक्षीत आसा. देखून हे मन घेवन आमी ताका आमकांच आमी भेटयतना पळया कितलो एक संतोष येता. देवाची कृपा तेदला हर एकल्याक लाभता. देखून देवाच्या उतार हांगासर आमकां सांगता जिवे बलिदान जावन भेटोवन दिया, सोडून दिया. देखून पळया तेदला मात्र देव काम करूंक शकता. देखून आत्मीक बलिदान जावन भेटोवचें म्हळ्यार कितें, मुखली वळ कितें म्हणटा दुसरी वळू, ह्या संवसाराची साल तुमी आदरी नाकात, बदलाक तुमची मनां नवीं जावं, तुमचे जिणयेचें स्वरुपांतर जावं, तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात. ह्या संवसाराची साल आदारी नाका. देखून ह्या संवसाराची साल आमकां नाका. संवसाराची नियमां पुरा आमी मतीन दवरून जिवचें नाका. बगार आमी त्या आमकांच आमी देवाक भेटोवन दिवया. म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता संवसारांत वायट साल आसा, संवसारांत सभा रितीचे सगळें आसा, ते आमकां जिवीत दिवंक शकना. देखून संवसार वायटाक वडटा, वायट जिविताक वडटा, पूण देव आमकां म्हणजे खऱ्या जिविताक आमकां वडटा. आमकां दोन कुशिलांनी वडटा, एकलो देव आनी एकलो देवसार. हाचे पयले तुमी आयकलां जाल्यार देवाक की जाय आमचो आत्मो आनी देवसाराक की जाय आमचो आत्मो म्हणून. कित्या खातीर म्हळ्यार पळया नेंगे आज कूड देवाकी नाका, देवसाराकी नाका. कूड केवळ आमकां मात्र नेंगे आमी चिंता वो कुडींत बळयकी आसल्यार आमकां संतोष वय खरेंच, पूण कूड देवाक म्हणजे कूड शाश्वीत उराणा म्हणून देवाकी कळीत आसा, देवसाराकी कळीत आसा. देखून देवाक जाय आमचो आत्मो. देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता ह्या संवसाराची साल आदारी नाकात. म्हणजे सगळो संवसार नेंगी वस्ते रितीर केल्ल्यान कळीत आसा. सगळो संवसार देवसाराच्या अधिकारा खाल आसा, तो अधिकार चलयता. देखून आमचेर अधिकार क्रिस्तान चलय जाय. तेदला मात्र आमी पळया एक जिवे बलिदान जावन त्या देवा सांगाता रावूंक जाता. देखूनच पळया संवसाराची साळ आदारी नाका. थोडे फावटी आमकां थोडी गडीत आयकोंक मेळटात नेंगी म्हणजे थंयसर असलें विघ्न घडलें, असलें वायट घडलें, इतलो लोक मेलो. हे गडीत आयकत आसतना तो लोक पातकी आमी भाग्यवंत अशें आमी चिंचेंगी. थंय मरण पावलेलो लोक तो पातकी आमी बरे म्हण अशें न्हय. कित्या खातीर म्हळ्यार जेजून कितें सांगलां तें आमी आयकोया. लुकाचो वांजेल अवस्वर 13 वळू 4 आनी 5. Luke chapter 13 verse 4 and 5. सिलोयेंत तोर कोसलोन पडोवन 18 जण मेले. जेरुसलेमांत आसलेल्या हेरां सोमेस्तां प्रास ते कितें चड गुन्यांवकार म्हूण तुमी चिंतात वे? बिलकूल न्हय. बिलकूल न्हय. जेजू म्हणटा सिलोयेंत तोर कोसलोन 18 जण मेले. आज 18 न्हय, जायते जण सभा रितीन मरतात. देखून पळयात बिलकूल न्हय म्हणून जेजू सांगता. हांव तुमकां सांगता पातक रडोवन तुमची जिणी बदलले खरीत तुमी सोमेस्त तांचे बरीच नाश जातल्यात. बिलकूल न्हय. पातक रडोवन तुमची जिणी बदलल्या खरीत तुमी समेस्त तांचे बरीच नाश जातल्यात. देखून पळया असली घडीता पुरो आयकतना देवान आमचेर दया दाखयल्या. देवान आमची पातकां बक्षिल्यांत म्हणल्यार आमचे मती घेता आसतना पळया आमकां तें राखलां. म्हणजे आमी फातकी आमी नितीवंत म्हणून ताणें राखोना, बगार आमी फातकी जावन आसल्यार ताणें आमकां राखलां. देखून तुमची फातकी जिणी बदलून पळया जागृत जाया म्हणून जेजू सांगता. आमचेर विघ्न येना म्हणून कांय गॅरंटी ना, आमचेर अवघड घडची नात म्हणून कांय गॅरंटी ना, पूण आमची फातकी जिणी बदलयता जाल्यार आमकां एक भरोसो आसतलो. आमी सम्या सांगात आसा म्हणलें आमकां भोगतलें. तेदला पळय आमकां भिरांत आसची ना. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता भिरांत आमचे पयस वचत जाल्यार ही फातकी जिणी ही फातकां आमकां नेंगी आमकां तकले उखलूंक सोडिनात. फाताक म्हळ्यार न्ही सरपा भाशेन म्हणयेत. सरप सापल्यार मनीस मरता. थोडो वेळ जावं पुरो नेंगी इल्लोसो वळवळोंक पुरो, पूण निमाणें तो मरता. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता
म्हणजे मरण कशी येता कळीत ना, अवघडा वरवीं थोड्या पोटी येता या नाना रितीन येता. पूण आमची पातकेजीनी बदलीत आसतना पळया देवाची दया आमकां लाभता, देवाची कृपा आमकां लाभता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता ताची दया जोडूंक, ताची कृपा जोडूंक हांगासर आमी आयिल्ले हांव, ताचे ताण भोगसाणे जोडूंक हांगासर आमी आयिल्ले हांव. तो आमकां बक्षिता, आमचेर दया दाखयता. देखून आमी जिवे बलिदान जावन आमकां आमी भेटयता. आनी जिवे बलिदान म्हळ्यार नेंगी हांगासर आमी उर्बेवंत जावन संतोशान म्हणल्या बरी हांगासर हांव समयाच्या पांयांत लायलां म्हणलो संतोश आमच्या थंय आसतना हांगासर हांव कोणाच्या पांयांत येवंक ना. आमी पळया आमी कितें करता गे म्हळ्यार आमी भियाण सजी येता हेरांचे बे या आनी कितें जातलें म्हणलें बे तसले बे आमी खाडी जाय. म्हणजे तसले भिरांती वरवींच आमकां आज कांयच करूंक जायना. देखून पळया आतां जिवंत आसतना ताची दया आसा, पूण मरण पावलेले उपरांत झडती करतना देव नेंगी ते जाल्यार दया आसची ना. ते जाल्यार खाली नेंगी वेचे मुखार रावचे. यस वर नो, सर्गाक एम कडाक दोनांत एकच, दुसरें कांयच ऑप्शन ना. पूण जिवंत आसतना आमकां ताची दया आसा, ताची कृपा आसा. पूण एक फावटी ह्या कुडींतलो जीव गेल्या उपरांत मागीर ताची दया ना, मागीर नीत मात्र आसा, झडती मात्र आसा. देखून पळया देव कितें करता आमी आयकुया. जुआंव सवांजेल अवस्वर 9 आनी वळू 30 आनी 1. जॉन चॅप्टर 9 वर्स 31. देव पातक्यांक आयकना म्हूण आमी जाणाव, पूण आपणाची भक्त आदार आपणाची खुशी करतल्याक तो खंडीत आयकता. देव पातक्यांक आयकना म्हण आमी जाणाव. देव पातक्यांक आयकना पूण आपणाची खुशी करून आपणाचे भक्त आदारतल्यांक तो खंडीत आयकता. ताच्या मुखार भक्तीन भिरांतीन येतना तो खंडीत आयकता. ताची खुशी करूंक आमकां आमी दिताना तो खंडीत आमकां वळखता. देखून पळया देव पातक्यांक आयकना म्हण आमी जाणाव. नेंगी पातकां देव खांटाळता, पूण पातकी मनशाचो देव मोग करता. वायट देव खांटाळता, पूण वायट सांडूंक हर एका मनशाक तो उलो दिता. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता देव नेंगी देवा मुखार कोणाचे मागणे पावता, ताची भिरांत धरतल्यांक, ताचे भक्त आदारतले तांचे मागणे देवा मुखार पावता. हांगासर आमी कोणी अस्कत अस्कत म्हणून चिंचे नाका. आमी देवाच्या दिश्टीन अस्कत न्ही, पूण ताचे भक्त ताची भिरांत आमच्या थंय आसतना पळया आमचे मागणे फळादीक जाता. देखून पळया आमकां नेंगी जायते बडी येता मतीक विनवणी करूंक हेरां खातीर हांव अस्कत न्ही. आमी ताची भिरांत ताची भक्त धरता आसतना पळया आमचे मागणे फळादीक जाता. ताच्या भिरांतीन ताच्या भक्तीन ताच्या मोगान ताचेर विश्वास दवरून आमी मागतना ताका प्रतिफळ आसा. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता देव वळखता, ताची भक्त आदारतल्यांक वळखता, ताका समर्पीत जातल्यांक तो वळखता, ताका सोदतल्यांक तो मेळटा, ताका सोदतल्या हर एकल्याक तो मेळटा. देखूनच हांगासर आमी आयल्या हांव नेंगी ताच्या नांवान हांगासर आमी आयल्या म्हणजे ताची भक्त आदारूंक आमी आयल्या हांव, ताची भिरांत धरून आमी येता हांव. ते जाल्यार मात्र आमचे मागणे फळादीक जावंक शकता. देखून पळया देवाक आमचे तोंड कितें जाय. देवाक आमचे तोंड पयशे जाय गी. देवा लागीं कांयच उणें ना, ताचे लागीं सगळें आसा, ताका कांयच उणें पडना. देवा लागीं सगळें आसा, पूण देव आमचे तोंड कितें खुशी व्हरता, ताका समर्पीत कशें आमी जाय म्हणून तो खुशी व्हरता. द्वितीनियमचो बूक अवस्वर 10 आनी वळू 12. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 10 वर्स 12. आनी आतां इस्रायेला सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे कडेन कितें विचारता तो विचारता इतलेंच, तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाक भिवन ताच्या वाटांनी चलचें. सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो आनी ताची सेवा करची. सर्वेस्पर तुजे लागीं म्हजे लागीं कितें विचारता तो विचारता इतलेंच, ताका भियोवन चलचें, ताच्या वाटांनी चलचें, ताका भियोवन ताच्या वाटांनी चलचें, ताका भियोवन वांगडी वाट धरचें न्ही, या ताका सांडून ताचे तान पयस सरचें न्ही. बगर ताची भिरांत आमच्या थंय आसा जाल्यार पळया कसलेंच वायट आमकां लागीं येवंक शकना. ताची भिरांत आमचे थंय आसा, ताचो मोग आमचे थंय आसा जाल्यार, ताची भक्ती आमी करता जाल्यार, म्हणजे आमकां आमी ताका दिता जाल्यार पळया सगळे काळीज सगळे मोण
आजार आसा जाल्यार, सगळ्या काळजांत आमच्या ताका जागो आसा जाल्यार, सगळ्या मनांत ताका आमच्या जागो आसा जाल्यार खंडीत आमकां कसलीच भिरांत ना. देवसार कांयच करूं शकना, वायट आमकां नाश करूं शकना. देखून पळया, देवाक भिवून चलचें, ताच्या वाटांनी चलचें, हे जावन आसा समर्पण आमचें. देखून त्या दला मात्र असलें एक आशिर्वाद आमकां हर एकल्याक मेळटा. आमी पयस आसल्यार जायना, आमी नेंगी वस्तू मात्र दिल्यार जायना, बगर आमकांच आमी दिल्यार पळया देव आमकां आशिर्वादांनी भरूंक शकता. आमी नेंगी सुरू येता आसतना आमकां देवाची वळख नातली, कांयच सत कळीत नातलें, म्हणजे देव म्हळ्यार कितेंच आमकां कळीत नातलें. पूण देवाचें उतर आयकून पळया आज ताणें आमकां कितलें एक उगडापें केलां सत. हें जाणा जावन सगळ्या काळजांत ताका आमी जागो दितना आमच्या काळजांत तस्सो नेंगी आजार आसता, तस्सो आजार आसा. देखून पळया, देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता, ताका कोण मान करतात तांकां देव मान करता. करता गी ना? देवाक मान करिनातल्यांक देव मान करता गी? खंडीत करिना. कित्या खातीर म्हळ्यार आमी आयकुया सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्वर 2 आनी वोळ 30. 1 Samuel chapter 2 verse 30. देखून सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता. देखून सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, तुजें आनी तुज्या बापायचें घराणें म्हज्या पवित्र स्थानार सदांकाळ म्हजी सेवा करतले म्हूण हांवें सांगलें. पूण तशें जावचें ना. जो म्हाका मान दिता ताका हांव मान दितां, पूण जो म्हजो तिरस्कार करता तो लजेक सांपडटलो. कोण म्हाका मान दिता ताका हांव मान दितां, कोण म्हजो तिरस्कार करता तो लजेक सांपडटलो. हांगासर आमी आयल्या, ताची दया आजार आसा, ताची कृपा आसा. देखून ही कृपा, ही दया आमी जोडून आपणावन ताका मान करता जाल्यार तो आमकां मान करतलो. ताका आमी मान करिना जाल्यार तो आमचो तिरस्कार करतलो, तो आमकां वळखना म्हणून सांगतलो. देखून पळया, ताका आमी मान करतना हांगासर नेंगी कोणी जावन दी, भाव जावन दी, भयण जावन दी, कोणी जावन दी, खंयच्याय रितीन सेवा करतना ताका मान जाता, ताका महिमा जातात. खंयची ती सेवा एक भक्तीन, भिरांतीन, प्रामाणीकपणान, मोगान करतना ताका महिमा जातात. आनी तो आमकां मान करता, तो आमकां उंच भरता, तो आमकां सुटका जोडून दिता, तो आमकां बरेपण जोडून दिता. देखून ताका आमी मान करया, नितळ मोनान मान करया, भक्तीपणान ताका आमी मान करया, सगळ्या काळजान आमी ताका मान करया. खंडीत तो आमकां मान करतलो. देखूनच पळया, देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता, ताका आमी मान करतना तो आमकां मान करता. देखून ताका आमी मान करूंक कुशीवरी जाय. ताका नेंगी आमी चिंता म्हणजे संवसारांत काम केल्यार कशें पळया, वावर केल्ल्या मनशाक, संवसारांत परिश्रम करतल्या मनशाक कशें पळया सांबाळ मेळटा या ताका बरेपण जाता, संवसारी रितीन तें नाश जाता, जालें जाल्यार नाश जाता. पूण आत्मीक रितीन देवाक मान करतल्याक पळया, देव नेंगी कसलीच पिडा येनातल्या बरी राखता. पळया, संवसारांत नेंगी जायते ग्रेस मनीस आसूंक पुरो, पूण तांकां एक न्हय तर एका ती पिडा आसा. पूण आमकां देवाक वळखल्यांक कसलीच एक पिडा येनातल्या बरी देव राखता. ताका मान करतल्यांक कसलीच खंत ना, कसलीच भिरांत दोशीना. त्या रितीन तो राखोवंक शकता. देखून ताका आमी मान करूंक जाय. ताका मान करतना, ताका समर्पीत जातना, ताका आमी आमच्या काळजांत हांव मोग करतना पळया, देव कितलो विश्वासी रावता. खाली थोड्यांक विश्वासी मात्र न्हय, थोड्या लोकांक मात्र विश्वासी न्हय, बगार हजारांच्या हजार पिळग्या पर्यंत तो विश्वासी रावता. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 20 आनी वोळ 6. एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 6. निर्गमन अवस्वर 20 आनी वोळ 6. पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हाका विश्वासी रावतल्यांक तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग हांव दाखयतलो. देखून आमी तसो मोग करतना, ताका मान करतना खरेंच तसो मोग आमच्या काळजांत तो नेंगी मोग आतां बेश्टे येना. ताचें उतर आयकल्ल्या वरवीं, तें आमकां समजल्ल्या वरवीं, तें आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं, जेजूस समी म्हण आमकां कळीत जाल्ल्या वरवीं तो मोग आमच्या काळजांत येता.
देखून तासो मोग करतल्यांक 1000 पिळग्या पर्यंत तो आशिर्वादांनी भरतलो. देखून तासो मोग जावन आसा व्हरतो. देखून तासो मोग करतना पळया तसो आदार आयतो आसा. देखून असो देवाचे उतार आमकां सांगता आमच्या खाणा जेवणाचेर आशिर्वाद केदला पडटा. नेंगी आज आमकां खाण जेवण नेंगी आशिर्वादीत केदला जाता. आमी करचे खाण जेवण आमी सेवचे ते आशिर्वाद जाता म्हणून देवाचे उतार सांगता. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 20:3 आणि वोळ 20:5. एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 25. तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आणि हांव तुमच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो. तुम्ही म्हजी एकल्याची मात्र स्तुती करची. हांव तुमच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो. केदला हे आशिर्वाद पडटले गी म्हळ्यार ताची एकल्याची मात्र आमी स्तुती करतना आमच्या खाणाचेर आमी पिवच्या उदकाचेर तो आशिर्वाद घालतलो. देखून आशिर्वाद म्हणटाना न्ही हांगासर जावं पुरो कुडीक सांगलां पूण ताजे एकल्याची स्तुती करतना आमकां सरी तेजे आशिर्वाद आमकां फावो जाता. देखून ताची स्तुती करचें जावन आसा तें वर्तें भाग आमचें. नेंगे हांगासर ह्या जाग्यार आमकां ताची स्तुती करूंक ताणें फावो केलां. पळया आज हांगासर आमी ताची एकल्याची मात्र आमी स्तुती करता. जिवंत आसलेल्याची मात्र आमी स्तुती करता. त्या सोम्याची मात्र आमी स्तुती करता. म्हणटा आसतना आमचेर ताचो आशिर्वाद पडटा. तसो आशिर्वाद आमकां येता. आमकां नेंगी आमकां आशिर्वाद सोदून वेची गरज ना. ह्या आशिर्वाद म्हणलें नांव दिवची गरज ना. बगर आशिर्वाद आपापीच येता. जायतो लोक नेंगी आशिर्वाद थंय मेळटा हांगा मेळटा म्हूण सोदून आसा पूण खऱ्या निजा देवाची स्तुती करिना. देखूनच आशिर्वाद ना. पूण ताची एकल्याची कोण स्तुती करता तांकां आशिर्वाद मेळटा. सकाळी आमी आयकलें नेंगी आपणाचो मोग करतल्यांक सर सांगती बऱ्याक पडसो करता म्हणून. देखून ताका कोण स्तुती करतात ताची एकल्याची मात्र कोण आराधन करतात तसल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आसता. सदांच आसता. आमकां कळीत आसना. आमकां कळीत जायना. तो म्हणजे देव राखणूच आसता आशिर्वाद दिवंक. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता ताची महिमा काडन ताका दिवचो मान काडन आमी कोणाकच दिवचे देवाक पसंद ना. जावं पुरो मनशाक ते खुशी जाता ताका आराधन करूंक हाका आराधन करूंक. नेंगे आमकां कितें जालां गे म्हळ्यार आमकां एकल्याची स्तुती करूंक नाका. आमकां म्हण न्ही पूण थोड्यांक एकल्याची स्तुती करूंक नाका. देखूनच पळया देवाक खुशी जायना. ताची महिमा ताचो मान ताचें आराधन करचें सोडून आमी आनी कोणाचें आराधन केल्यार देवाक संतोश जायना. देवाचो क्रोध येता. म्हजी महिमा काडून दुसऱ्यांक तुमी दिवंक नजो म्हणून देव सांगता. पळया इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 42 आणि वोळ 8. आयजाया चॅप्टर 42 वर्स 8. हांव सर्वेस्पोर हेंच म्हजें नांव. म्हजी महिमा हांव दुसऱ्या कोणाकच मेळोवंक दिना. म्हजी स्तुती मुर्तींक फावो जावंक दिना. म्हजी स्तुती मुर्तींक हांव फावो जावंक दिना. पळया हेंच म्हजें नांव सदांकाल. नेंगी ताचें नांव सदांकाल अमर. ताचें नांव मनशाची नांवां तात्कालीक. मनशाची नांवां आज आसात या थोडी वर्सां आसतलीं मागीर आसची नात. पूण देवाचें नांव ससनाक तें जावन आसा. देखून म्हजी महिमा मुर्तींक फावो जावंक हांव दिना. मुर्तींक म्हजी महिमा दिवंक नजो. म्हजी महिमा खंयच्याय वस्तूंक दिवं नजो म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. देवाची महिमा देवाकच ती आमी दिवंक आसा. देखून हांगासर पळया हप्त्यांत एक दीस जाल्यार नेंगी थोडी जाणां निरंतरी वस्ते रितीर जावन आनी की नेंगी ताचे उतार आयकोन आसतात. देखून पळया निरंतर आमी आयकोन आसतना ताका आमी मान करतना पळया ताका कितलो संतोश जाता. नेंगी मनशाक आतां आमी एक देव बरें करूं म्हळ्यार एक बरें उतार सांगल्यार मनशाक संतोश जाता की ना. आतां एकलो कंतीन आसा बेजारेन आसा तूं सोबीत दिसताय तूं बरो आसाय अशें म्हळ्यार नेंगी ताका एक संतोश जाता. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता म्हणजे ताका मान करतना ताका मान करचें म्हळ्यार आमी जागे आसल्यार मात्र नेंगी ताका मान करूंक जाता. जागृत आसल्यार आमी चिरूक आसल्यार सुटसुडीत आसल्यार ताका आमी मान करूंक जाता. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर सांगता ताका मान करतल्यांक तो मान करता. तो सदांच मान करता.
खंयसरी आमकां लजेक पडोवंक सोडिना. ताका आराधन करतले कोणूच पळया लजेक पडोवंक नात, कोणूच पडोवंक नात. मनशा मुखार जावं पुरो, थोडे पडी भोगोवंक पुरो. तशें शाद्राक, मेशक आनी अबेदनेगो नेंगी तांच्या विशयान तुमी आयकलां जाल्यार तांकां त्या उज्याच्या आकट्यांत घालतात. म्हणजे उज्याच्या आकट्यान घाल्यार ते आमी सरस्वराची मात्र स्तुती करता, ताका मात्र आमी आराधन करता, ताका मात्र आमी मान करता म्हणून ते पळया एकल्याची मात्र स्तुती करतात, धैर्यान उलयतात, मात्र न्ही करतात. आनी तांकां कसलेंच बदक जायनातल्या बरी पळया उजो आसा जाल्यार तो शांत वातावरण जायशे, दव पडटना कशें पळया थंड आसता तसलो जागो जायशे देव करता. थंयसर मनशा पोत देवण आयलो म्हणून देवाचे उतार सांगता. देखून देवाक मान करतना देव आमकां हर एकल्याक मान करता. कित्याक म्हळ्यार आमी ताचे वरवींच आसा. देखून देवाचे उतार कितें सांगता पळया, मनशांनी जायत्यांक न्ही देव कर्ण दवरलां, जायत्यांक संवसारांत आकाशार आसलेल्याक न्ही आकाशार आसले जावं पुरो सूर्य चंद्र ताका थोड्यांनी देव केलां, भुमींत आसले जावं पुरो सोरोप जीवदाल आनी खंयच्या की गोरवांक थोड्यांनी देव केलां. न्ही थोड्यांनी जावं पुरो मासली, दर्यांत आसली मासली ही देव म्हणून त्या मासलेक देव केलां. अशें पुरो मनीस आसा देव कर्ण. आमी आयकुया कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 8 वळू 5 आनी 6. 1 Corinthians chapter 8 verse 5 and 6. आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणिल्ले आसात. आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले आसात, मनशांनी केल्ले देव आसात. आनी निजायकी तसले देव आनी सोमी जायते आसात. तरी निजायकी तसले सोमी आनी तसले देव जायते आसात. तरी आमकां आसा एकच देव, आमकां आसा एकच देव बाप. ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात, ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात. आनी ताचेशी आमी वेताव, ताचेशी आमी एक दीस वेताव. आनी आसा आमकां एकलोच सोमी, आमकां आसा एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्त ताचे मुखांत सर वस्तू रचल्यात आनी ताचे मुखांत आमी जियेताव. सर वस्तू ताचे मरिपात रचल्यात, ताचे मुखांत रचल्यात आनी ताचे वरवींच आमी जियेताव. आज आमी जियेताव जाल्यार त्या सोम्या वरवींच आमी जिवन आसा. पळया ती सोम्याची ती कृपा आनी सोम्यात त्या जेजू वरवीं मनशाक लाभलेली दया आनी कृपा त्या वरवींच आमी जिवन आसा. देखून आकाशार देव आसात, भुमींत देव आसात, दर्यांत देव म्हणजे मनशांनी केल्यात. पूण आमकां आसा एकलोच देव, आमकां आसा एकलोच सोमी म्हणून देवाचे उतार सांगता. ताका मात्र आमी मान करूंक जाय. ताका मान करतना, ताका आमी आराधन करतना पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमकां ते जिवीत लाभता. देखूनच पळया ते जिवीत जोडूंक वाट सलीस आसा. आमचें मन इल्लेशें नेंगी नितळ करून एकल्याचेरच आमी विश्वास दवरल्यार जालें. देवान केल्लें सगळें सरळ आसा, देवान केल्लें सगळें सोंपें आसा. पूण मनशांनी पुरा कश्ट म्हणून कर्ण दवरला. ही संवसाराची जाणवाय एका रितीन गुलामपणान घालता. पूण देवाची जाणवाय, देवाची वळख आमकां स्वतंत्र करता. एकलोच देव म्हणटाना नेंगी मागीर कोणाकी सोदची गरज ना. एकलोच सोमी म्हणटाना आमी कोणाकी सोदून वचची गरज ना. बगार आमचें डावट पुरा क्लियर जालें, मागीर एकल्याकच आमी आराधन करचें. पूण हे संवसारांत पळोवंक मेळना. पूण देवाचे उतार जाणा जाल्ल्यांक मात्र हे जाता, जेजूक वळखल्यांक मात्र हे करूंक जाता. देखूनच पळय आमी आयकलां न्ही देवाक कोणें पळोवंक ना, कोणेच पळोवंक ना. पूण बापाच्या गोपांत आसले एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. ताणें आमकां वळख दिल्या. आतां वाट चुकोवंक साध्यच ना आमकां. आमी वाट सांडून वचत सोडून वाट चुकोवंक साध्य ना. थोडे फावटी आमी वाट सांडून वेता पूण वाट चुकाना. कित्या खातीर म्हळ्यार आमकां दाखोवन दिलां देवाच्या उतरां मरिपात. देखून पळय आमी आयकुया अशें आमी वळखत आसतना आमी त्या क्रिस्ताचो एक सुगंध आमी जाता. मात्र न्ही ह्या समर्पणांत रावूंक आमकां जाता. कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 2 वळू 14 तावन 16 पर्यंत. 2 Corinthians chapter 2 verse 14 to 16. पूण देवाक जावं अर्गा तो आमकां क्रिस्ताच्या एकवटान आपल्या जैता परिवारान
कैदी कशे खळनासतना भोंवडयता देवाक जावरगा ताचे वरवीं सगळें जालां देखून ताका जावरगा तो आमकां कळनासतना भोंवडायता म्हळ्यार आमकां तो व्हरता ताच्या आत्म्याच्या सक्तेन तो आमकां भोंवडावन आसा त्या आत्म्याच्या बळान तो आमकां दाखोवन आसा ताची सकत नेंगी हांगासर जावं पुरो कोणी एकलो भाव या भयण खंयच्याय सेवा मुखांत आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन करतना पळया ताची सकत तो दाखोवन आसा तो भोंवडावन आसा हांगासर एका भावान साक्ष दिली जाल्यार एका कोणी साक्ष दितना नेंगी क्रिस्ताची सकत परगट जाता देखून पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता तो भोंवडायता आनी क्रिस्ताचे वळखीचो सुगंध आमचे मरिफात सर सुवातांनी विस्तारयता क्रिस्ताचे वळखीचो सुगंध आमच्या मरिफात सर सुवात्यांनी विस्तारयता नेंगी आतां एक सेंटाची आंगड आसा जाल्यार एक परफ्यूम म्हणटा नेंगी परमोलाची वस्तू तसले आंगड आसा जाल्यार नेंगी थंयसर परमळ आसता विविध परमळ तस प्रमाणे पळया क्रिस्ताक वळखल्या मरिपा तो सुगंध आमच्या मरिपात हेरांक मेळटा सुगंध आमी म्हणटा म्हणजे ते शांती ते समाधान ते बरेपण देवाचे बरेपण आमच्या मरिपात हेरांक ते लाभता देखून आमी सुगंध आमी जावन आसा सुगंध आमी जाय क्रिस्ताक वळखोवचें म्हणटाना नेंगी सुगंध आमी एकलो सोलवाला जाल्यार ताका धैर्य दिवंक नेंगी एकल्यान बरोसो सडला जाल्यार ताका बरोसो जावन आमी आसोंक पळया तो जावन आसा सुगंध देखूनच आमी सुगंध म्हणटाना नेंगी हांगासर आमकां सुरू येता आसतना मागणें करूंक कळीत आशिल्लें की कशें मागा जाय कळीत नासलें म्हाकाय कळीत नासलें पूण देवाचें उतर आयकल्या उपरांत कशें मागा जाय हेरांनी मागचें आयकोन नेंगी तांणी त्या जेजूक कशें ते उंच बाडटा तें सगळें आयकोन पळय आयकोनूच आमी शिकलो आमी हेर एकले शिकले देखून पळया तो सुगंध तांचे मरिपात आमकां फावो जालो तांचे ते आसलो तो भावार्थ तांचे ते आसलो तो भरवोसो पळोवन आमचे थंय तोच भरवोसो तोच भावार्थ आमचे थंय उदेता देखून पळया सुरू येताना जावं पुरो कांयच कळीत आसना पूण त्या क्रिस्ताक वळखोन क्रिस्ताक वळखल्ल्यांक पळयत आसतना तांची ती भक्तीपण तांची ती भिरांत तांची ती बरी जिणी पळयत आसतना आमकां एक प्रेरण मेळटा हांवें मागा जाय हांवें सेवा करी जाय हांवें देवाक आराधन करी जाय हांवें त्या जेजूक लागीं सर असली उर्बा आमकां ये जाय नेंगी आमकां ती उर्बा ये जाय आतां सत उगडापे जालें म्हणल्यार अर्थ जावन आसा म्हाका सत कळीत जालें आनी हांव जेजू खातीर कांय तरी हांवें करी जाय जेजूक हांवें लागीं सरा जाय तो जावन आसा सुगंध आमकां फावो जाला जेजूक वळखल्या वरवीं जेजूक वळखल्या मरिपात मुखार बचावेचे वाटेर आसलेल्यांक तशें नासाचे वाटेर चलतल्यांकी नीज जावन देवा हुजीर क्रिस्ताचो सुगंध आमी बाच्यावेच्या वाटेर चलतल्यांकी सुगंध आनी बाच्यावी नाका म्हणटल्यांकी आमी एक दुर्गंध जाता म्हळ्यार तांकां नाका तो सुगंध तिरस्कार करतात पूण बाच्यावेच्या वाटेर आसलेली तो सुगंध तो परमळ या ते बरेपण ती घेतात देखून हांगासर पळया बाच्यावेच्या वाटेर आसलेली मात्र हांगासर येवंक या निरंतर ताचे खातीर मुखार सरोंक जाता देखून बाच्यावेच्या वाटेर आसल्यांक मात्र जाता नासाच्या वाटेर आसल्यांक जायना नासाच्या वाटेर आसल्यांक नेंगी तांकां नाका देखून पळया आमी बाच्यावेचे वाटेर आसावंगी या नासाचे वाटेर आसावंगी म्हणून आमकांच आमी नियाळ करतना कळीत जाता म्हजे थंय ती देवबिरांत ती भक्त आसा जाल्यार हांव बाच्यावेचे वाटेर आसा म्हणयेत देवाचो मोग ना कांयच म्हाका नेंगी नाका म्हूण भक्ता जाल्यार एक नासाची वाट जावन आसा पूण हांगासर येयल्या हर एकल्याक ती बाच्यावेची वाट विंचो अवकाश आमकां देवान दिला त्या खातीर ताका आमी अर्घां दिवंक फावो देखून पळया बाच्यावेचे वाटेर आसलेल्यांक आमी सुगंध आनी बाच्यावी नाका म्हणटल्यांक आमी कितें जाता मुखार नासाक वेतल्यांक आमी मोर्न हाडपी दुर्गंध जायत वेताव नासाचे वाटेर आसल्यांक मोर्न हाडपी दुर्गंध जायत वेताव आमी कोण नासाचे वाटेर आसात तांकां दुर्गंध तांकां नाका नेंगी ते मनीस धांवतात पयस वेतात तांकां बाच्यावी नाका म्हणटाना ते पयस वेतात पूण बाच्यावी जाय म्हणलेले नेंगी ताका लागीं सरतात ते धांवतात म्हणून देवाचें उतर सांगता मुखार पूण जिवीत सोदतल्यांक जिवीत दिवपी सुगंध जायत वेताव
जिवीत सोदतेल्यांक आमी जिवीत दिवपी सुगंध जायत वेता देखून कोण जिवीत सोदतात पळया तांकां जिविताची वाट उक्ती जाता जिवीत जोडची वाट जिवितांत नेंगी भितर सरची वाट आमी मेल्या मागीर जिवीत न्ही बगार जिवंत आसतनाच ताचें उतर आयकत आसतनाच जिवीत जोडची वाट आमकां उक्ती जाता देखून पळया दोन वाटो एक जिविताची वाट एक नासाची वाट एक सर्गींची वाट आनी एक हेमकोडाची वाट दोनूच वाटो आमच्या मुखार आसात देखून देवाचें उतर आयकत आसतना बरी वाटी आमी विंसयेत आनी नासाची वाटी आमच्या मुखार आसता कोणाकी वत्ताय ना ही बरी वाटच विंसे जाय जेजूकच विंसे जाय म्हणून कोणाकच वत्ताय ना देवान हर एकल्याक स्वतंत्रताय दिल्या म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता स्वतंत्रताय दिला कोणाकी वत्ताय ना देवाचें उतर आयका जायस म्हणून कोणाक वत्ताय ना पूण कोणाक पवित्र आत्मा चलयता तसल्यांक पवित्र आत्मस प्रेरण दिता बरी वाट विंसूंक कोणाक पवित्र आत्मा चलयना नेंगे तांकां कश्ट म्हूण बगता पूण जेजूक वळखत आसतना तोच आत्मा प्रेरण दिता देखून पळया बरी वाट आसा आमच्या मुखार देखून आमी बरी वाट विंचतना जिविताच्या वाटेर आमी चलता देखून आमकां तो सुगंध तो परमळ नेंगी परमळ आमकां मेळटा परमळ म्हळ्यार जिवीत म्हणयेत तो क्रिस्तस जावन आसा परमळ नेंगी ओडोली आमी आयकले नेंगी आमी देणे मागचे न्ही म्हणजे म्हाका ते देणे दी म्हाका हे देणे दी म्हणून ते मागचे न्ही बगार देणे दितेल्याकच आमी मागा जाय म्हणजे त्या पवित्र आत्म्याक आमी मागा जाय त्या क्रिस्ताक म्हणजे त्या क्रिस्ताक आमी आपणायत आसतना पळया देणे हर एक देणे ताचे थावन आमकां मेळटा कित्याक म्हळ्यार त्या क्रिस्ता मरिपात आमकां ते आशिर्वाद तो सुगंध आमकां फावो जाला आनी कोणाय मरिपात न्ही खंयच्याय सांता सांतीने मरिपात न्ही खंयच्याय मनशां मरिपात न्ही बगार क्रिस्ता मरिपात आमकां तो सुगंध फावो जाला देखून सांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता पळया आमकां हे कशें लाभता नेंगे आमी रावा जे स्टँड नेंगे जेजू तें आमी रावतना मेळटा हॉटेलान वेतेल्यांक कांय मेळना आतां नेंगे आतां एक बरें हॉटेल आसा म्हण चिंतया कोणी एकलो हॉटेलाच्या मुखल्यान गेल्यार ताका जावं पुरो परमळ येवंक पुरो नेंगे जेवणाचो परमळ बिरयाणीचो परमळ येवंक पुरो पूण ताणें ती रूच पळयल्यार मात्र भितर आयल्यार मात्र ते सेवल्यार मात्र ताका ते कळीज जाता ओ बरें आसा म्हणून नाजाल्यार कळीज जायना नाजाल्यार तो सिदा वेता तितलेंच देखूनच देवाचें उतर कितें सांगता पळया जुआंवचो वांजेल अवस्वर 15 आनी वोळ 7 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयत तुमकां तें मेळटलें तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आमी जेजू थंय रावता जाल्यार आनी ताचें उतर आमचे थंय रावता जाल्यार आमकां जाय जाल्लें कितेंय आमी मागयत आमकां तें मेळटलें पळया आमी जेजू थंय रावचें आनी ताचें उतर आमचे थंय रावचें आमी जायते देवाचें उतर आयकता नेंगी ते उतरांत ताचें उतर आमचे थंय रावता जाल्यार आमचे थंय रावलां जाल्यार आमी ताचे सांगात रावूंक जाता आनी ते जाल्यार आमी कितें मागता तें आमकां मेळटा सगळें आमी मागूंक जायना नेंगी सक्कड वस्तू आमी विचारूंक जायना पूण ताचें उतर आमचे थंय रावतना ताचे सांगात आमी आसतना पळया आमकां आमी मागच्या पयल्याच तो दिवंक शकता म्हणून देवाचें उतर आमकां भरवसो दिता पळया आमी त्या जेजू सांगात रावतना कितले एक नेंगी सांगात म्हणयेत ते धैर्य म्हणयेत सगळें आमकां मेळटा देखून आमी एक आत्मीक देवाळ समर्पण म्हणटना नेंगी त्या आत्मीक देवाळा सवे आमी आसता जावं पुरो भायर बिल्डींग आसा जायते इगर्जो बिल्डिंगा पुरो आसात पूण ते खरें देवाळ न्ही बगार भावार्थी सगळीं सांगाता मेळून आसतना त्या जेजू सांगाता आसतना तेच जाता खरें टेंपल आमी आयकुया पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 5 1 Peter chapter 2 verse 5 देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया देवाक मानतात तसली आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्ता मरिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जाय जय एक आत्मीक देवाळ भेटोवंक पळया एक आत्मीक देवाळ बांदूंक जिवे फातर तुमी जाया म्हणून आमकां देवाचें उतर सांगता आत्मीक देवाळ
आज नेंगे आत्मेक देवाळ ना, आत्मेक देवाळ जाय. हांगासर एक आत्मेक देवाळ पळया रुपीत केला. त्या पवित्र आत्म्यान आत्मेक देवाळ बांधला. आमी हर एकली जावन आसा एक जिवे फातोरू नेंगी आमी फातोरू हांगासर असले हर एकली त्या क्रिस्ताच्या कुडी सवे एकवटलेले जिवे फातोर आमी जावन आसा. आत्मेक देवाळ तेदेला जाता. नाजाल्यार ते खाली एक कितें म्हणटात बिल्डींग मात्र आसता. नेंगे आतां हे हॉल आज आमी आयकले नेंगे वेदी सोपचें म्हळ्यार अर्थ कितें आमी नेंगे आमी ताका महिमा दितना आमी क्रिस्ताक वळखून जियेतना आमी त्या भवार्थान आसतना मात्र ती सोबाय नाजाल्यार कांयच फायदो ना. देखून आत्मेक देवाळ बांदूंक जिवे फातोरू आमी जाय म्हणून आमकां देवाचे उतार सांगता. देखून पळय आज आमकां ताणें बांदलां. आमी पयले नेंगी आमी विंगड जावन आशिल्ल्या आतां आमी झाडची सारोन आसा नेंगी ती म्हणजे तांदूळ हीर आसात ते सकड एकवटान आसात ते बांदल्यात देखून ते काम करतात. त्याच रितीन आमी सगळीं पळया ह्या क्रिस्ता सांगाता एकवटताना मात्र आत्मीक देवाळ जाता. देखून आमी एकवटान आसचें भोव गरज. देखूनच पळया हांगासर नेंगे सगळ्यांक एक सांगाता मेळोंक म्हणजे एकवट आसा हांगासर. देखून देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता आत्मीक देवाळ हांगासर ताचे उतरां मरेपाद पवित्र आत्मो बांदून आसा. पवित्र आत्मो आमकां एकवटांत दवरून आसा. देखून हो एकवट आमी सांबाळूंक आसा. पळया हो एकवट कशें आरंभ जाला. एफेसकारां बरयल्लें पत्र आवस्वर 2 वळू 19 आनी 2 पर्यंत. एफेसियन चॅप्टर 2 वर्स 19 to 22. तशें आसता हेर जातींची तुमी ह्या फुडा परकी न्हय परदेशी न्हय. आतां तुमी देवाचे परजेसवे सहनागरीक. आतां आमी परकी न्हय परदेशी न्हय देवाच्या परजेसवे आमी कोण जावन आसा सहनागरीक. आमी देवाच्या परजेसवे देवाच्या भुरग्यां सवे सहनागरीक म्हळ्यार आमी परकी न्हय. हांगासर कोणी परकी नात. हांगासर हर एकलो जावन आसा देवाचो भुरगो. हर एकलो जावन आसा देवाक मोळा दीक. जेजूक वळखलो हर एकलो त्या जेजूक भोव चड मोग आसो. देखून आमी कोणी परकी न्हय. जावं पुरो आमी पयस पयस जावन आयल्या जावं पुरो आमी विविध गांवांत जावन आयल्या पूण आमी कोणूच परकी न्हय. त्या सोम्याक परकी न्हय. जावं पुरो आमकां थोड्यांची वळख आसा थोड्यांची वळख आमकां ना जावं पुरो पूण सोम्याक हर एकल्याची वळख आसा. हर एकल्याक सोमी वळखता नांवान वळखता सारकें वळखता संपूर्ण रितीन वळखता. सकाळीं आमी आयकलां नेंगी आमचें भविश्य ताणें घडलां आरंभ तावन तो आसा तो आमकां सगळें वळखता. देखून हांगासर सांगता आमी परकी न्हय परदेशी न्हय. मुखार देवाच्या घराण्याचे सांदे. देवाच्या घराण्याचे सांदे. देवाच्या घराण्याचे म्हणटाना देवाचे घराणे आमचे संवसारी घराणे न्हय बगार देवाच्या घराण्याचे सांदे आमी. म्हळ्यार देवाचे घराणे म्हणटाना नेंगी तातूंत देवदूत आसात मात्र न्हय देव बाप पूत पवित्र आत्मो सगळे आसा. सेराफीम केरुबीम पुरो आसात. देवाच्या घराण्या सवे आमी एकवटल्या म्हणटाना आमी कोणी एकसुरी जायना. आमी कोणी एकसुरी न्हय आमी कोणी एकांत न्हय बगार आमी देवाच्या घराण्याचे सांदे म्हणटाना आमकां एक भोळ आसा. ह्या पृथ्वेर आमी आसल्यार ह्या पृथ्वेर हो भाव एकलोच आसा हाच्या सांगाता कोणी ना ही भयण एकलीच आसा म्हणून जेजूक वळखल्यांक कोणेंच म्हणच्या बरी ना. ह्या तांची तिरस्कार करच्या बरी ना कित्याक ती देवाच्या घराण्याची. जावं पुरो कुडींत तशें आसात पूण ती देवाच्या घराण्याची देवाची सकत तांचे थंय आसा. देखून पळय आमच्या भारत देशांत नेंगी क्रिस्तांव लोक जावं पुरो उणो आसा. जेजूक वळखल्ली भोव थोडी आसात पूण थोडी आसल्यार त्या थोड्या लोकां सांगाता कोण आसा तोच जेजू आसा. हांव आसा म्हणलो जेजू आसा. देखून लोक थोडोच जावं पुरो पूण थोड्याच लोकांक पळया जायत्या संख्यान आसलो लोक भियेता. आज जेजूक वळखल्ल्यांक पळया जेजूक वळखनासतना कोण विरोध करता ते भियेतात. आज कित्याक क्रिस्ताक वळखल्ल्यांक दग दितात गी म्हळ्यार हांचे मरेपात ती सुवार्ता प्रगट जाता बरेपण जाता म्हणून देवसार पळया उसांबोळ जाता. पूण हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता आमी देवाच्या घराण्याची. मुखार धर्मदूतांचे आनी प्रवाद्यांचे बुन्यादीचेर
तुमकां बांदून हाडल्यात. आतां हाका फावंडेशन आसा, खाली वयल्या वयर बांदून वाऱ्यार बांदून वो कितें एक बांदलें तशें न्ही. बगर हातून एक घट्ट बुन्याद गेल्या धर्मदूतांचे आनी प्रवाद्यांचे बुन्यादेचेर तुमकां बांदून हाडल्यात. जेजू क्रिस्तस ह्या बांदपाचो मुल्या फातर. मुल्या फातर कोणी न्ही, मुल्या फातर एक कुंभ मुल्या फातर न्ही, जेजू क्रिस्तस ह्या बांदपाचो मुल्या फातर. जेजू क्रिस्त जावन आसा. देखून पळया तो मुल्या फातर म्हणटाना न्ही तो त्या पत्राचेर बांदला धर्मदूतांक, त्या पत्राचेर बांदला प्रवाद्यांक, ताचेर बांदला सगळी भावार्थ्यांचे घराणें. देखून पळया तें घराणें पडोवंक साथ दिना, कित्याक क्रिस्त जैतवंत जाला. क्रिस्तान वायटाचेर जैत वेला, क्रिस्तान पथकाचेर जैत वेला. देखून तें घराणें पडोवंक साथ दिसना. आमी कित्याक आज तीर आसाव, कित्याक आज आमी बरेंकण जियेताव, कित्याक आज आमकां नेंगे आशिर्वाद फावो जाला, त्या क्रिस्ताचेर एक भावार्थ दवरलेल्या वरवीं. कशें धर्मदूतांनी दवरलो त्या क्रिस्ताचेर भावार्थ, कशें प्रवाद्यांनी त्या क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलो, तशें आमी हर एकल्यांनी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं मात्र हे घराणें म्हणयेत. नाजाल्यार हे घराणें न्ही. देखून पळया देवाचें उतार सांगता मुखार, ताचेर उबारून सगळें बांदप वाडत सोम्याक समर्पिल्लें पवित्र मंदिर जाता. ताचेर उबारून हे बांदप आनी अस्क जायना, वाडत वेता. हे बांदप न्ही वाडोवंक आसा, आतां सुरू जाल्या वाडवाल. हे बांदप आनीक वाडोवंक आसा. विनवणेच्या मागण्याक थोडी जाण जायते जाण येतात, आनीक जायत्यांनी येवंक आसा, आनीक सोम्याक महिमा जावंक आसा. देखून पळया देवाचें उतार सांगता एक बांदप आनीक वाडोवंक आसा आनी ते उबारूंक आसा. आमकां हर एकल्या विंसलां हे बांदूंक, आत्मीक देवाळ बांदूंक, ह्या समर्पणाक हर एकल्यांनी येवच्या बरी करूंक. देखून पळया हर एकल्याक तो प्रेरण दिता. नेंगी देवा कळीत आसा कोणाक विशीं जाय, केदाला विशीं जाय, सगळें ताका कळीत आसा. आनी तो त्या आयिण्य वेळार विंसता आनी ताका जाय जाल्ल्यांक तो विंसता. देखून आमी सांगूंक जायना म्हणजे म्हाकाच सगळे देणे दी, सगळे म्हाकाच दी म्हणून आमी सांगूंक जायना. देवाची खुशी आसल्यार तो कोणाक दिवंक शकता. ताका खुशी आसल्यार, ताका नेंगी मोण जाल्यार तो कोणाक दिवंक शकता. देखून मुखार कितें म्हणटा 20:2 पर्यंत, क्रिस्ताच्या एकवटाक मेळिल्ल्या तुमकां हेरां सांगता पवित्र आत्म्या उदेशी देवाचें मंदीर जायशी बांदून हाडल्यांत. म्हणजे हेरां सांगाता देवाचें मंदीर जायशी बांदून हाडल्यांत. क्रिस्त एकवटाक मेळिल्ल्या तुमकां नेंगी हेरां सांगाता एक मंदीर जायशें बांदून हाडलां. आमी हेरां सांगाता एक मंदीर जावन आसा जाय. नेंगी आमी एक एकलो जावन हांगासर आसचें न्ही. नेंगी आमी सांगाता मेला जाय. आमी एकल्यान अशें बसोवन अशें आतोबान रावचें न्ही. आमी सगळ्यांनी सांगाता मेला जाय म्हणून आमकां ह्या एकवटाक हाडलां. त्या जाल्यार मात्र आमकां एक बोळ आसता, त्या जाल्यार मात्र आमकां एक उर्बा आसता, त्या जाल्यार मात्र आमकां एक भोगता वय हांव देवाचें आराधन करनासा म्हूण भोगता. नाजाल्यार आमी निराश जाता निमाणें. देखूनच पळया आमकां ह्या रितीन बांदून हाडला म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. देखून देव जाय जाल्ल्यांक देणे दिता, जाय जाल्ल्यांक तो विंसता. ताका कोण जाय पळया तसल्यांक तो विंसता. देखून आमच्या वावटी वरवीं न्ही आमी इतलें मागणें केलें, इतलें रितीर केलें, इतलें केलें, त्या वरवीं आमकां कांय मेळना. पूण देव आमकां आशिर्वाद दिता, पूण तें पळोवन न्ही बगार ताची कृपा धर्मार्थ देणे, ताची कृपा आमकां लाभल्या जाल्यार मात्र आमी ताचे खातीर जिवंक जाता. पळया देवाचें उतार सांगता रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 11 आनी वोळ 6. Romans chapter 11 verse 6. तांच्यो करण्यो पळोवन ताणें तांकां विंचून काडलेले न्ही, बगार आपले कृपेन तांकां विंचून काडिल्ले. जर तांच्या करण्यांक लागून विंचून काडिल्ले, कृपा देवाचे धर्मार्थ देणे म्हणूंक जाते ना. तांच्या करण्याक लागून विंचून काडिल्ले जाल्यार देवाची कृपा धर्मार्थ देणे म्हणूंक जाते ना. तांच्या करण्याक लागून विंचून काडलेले न्ही, बगर आपल्या कृपे वरवीं ताणें विंचून काडलेलें. आमच्यो करण्यो पळयल्यार नेंगी आमच्यो करण्यो बऱ्यो आसूंक शकतात, वायटी आसूंक शकतात. थोडे फावटी आमी बरें केल्यार थोडे फावटी वायटी करता. देखून आमच्यो करण्यो पळोवन ताणें आमकां विंचून काडलेलें न्ही, बगर आपल्या कृपे वरवीं ताणें आमकां विंचून काडलेलें. ताची कृपा धर्मार्थ देणे नेंगी
आतां अंगडी गेल्यार आमी पयशे दी जाय, कितें वस्तू आमी घे जाय जाल्यार, आनी खंय गेल्यार नेगी आमी एक कितें तरी दी जाय. पूण ताची कृपा धर्मार्थ देणे ताणें आमकां लाभयलां. पळया, आमी कसलेंच वावंट काडिनासतना ताची कृपा ताणें आमकां लाभयल्या. ताचे कृपे वरवीं आज आमी ताका लागीं सरूंक शकता. देखून पळया, ती कृपा आमकां तयार करता, ती कृपा आमकां पदकांत हाडून पयस दवरता, ती कृपा आमकां जैत जोड दिता. देखूनच आमी कितें करीत म्हळ्यार ती कृपा कशें जोडची नेंगी आमी एकल्याक उंच बारी जाय, एकल्याक आमी वयर दवरी जाय, जाल्यार मात्र ती कृपा येता. आमकांच आमी वयर दवरल्यार जायना. बगार त्या सोम्याक त्या जेजूक आमी वयर दवरतना ती कृपा आमकां मात्र न्ही, हर एकल्याक ती मेळटा, हर एकल्याक तो एकवटयता, हर एकल्याक तो ताचे लागीं हाडटा. आमी आयकुया जुआंवचो वंजेल अवस्वर 12 वोळ 30 आनी 2. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 32. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 12 वोळ 30 आनी 2. आनी म्हाका धरणीर तावन उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो. कोणाक उंच उबारलेल्या वेळार? जेजूक धरणीर तावन उंच उबारलेल्या वेळार. न्ही ल्हान भुरग्यांक वयर तशें न्ही, ल्हान भुरग्यांक सकयल तावन वयर रोखलेल्यार तशें न्ही. बगार जेजूक आमी उंच उबारचें म्हळ्यार ताचें उतर आमी परगट करून जेजूस तोच देव म्हणून आमी सांगता आसतना, या तोच खरो म्हणून आमी सांगता आसतना पळया, जावं दी खंतार रुपार, जावं दी खंयच्याय रितीन साक्षी रुपार जावं दी नेगी आज आमी आयकलें त्या भावान नेगी काल हांगासर साक्ष दितना सांगिल्लें, म्हणजे जेजूस समी म्हणलें सत म्हाका कळीत जालें म्हणून. तोच देव म्हणटाना पळया तो एकवटयता. कोण पयस आसात पळया तांकांय तो लागीं हाडटा, कोणाक पळया देवाची वळख ना तांकांय लागीं हाडूंक शकता. देखूनच धरणीर तावन उंच उबारतना आमचे कश्ट आमी उंच उबारचे न्ही, आमचे ह्या संवसाराचे कितें उंच उबारचें न्ही. बगार त्या जेजूक आमी धरणीर तावन उंच उबारतना म्हणटाना आमकांच आमी ल्हान करन. आतां उंच उबारी जाल्यार नेगी आमकांच आमी ल्हान करी जाय, त्या जाल्यार मात्र आमी ताका उंच उबारूंक जाता. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 3 आनी वोळ 30. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 30. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 30. तो वाडत वाडत वच जाय, हांव ल्हान ल्हान जायत ये जाय. पळय हांगासर स्नान जातर जुआंव सांगता तो वाडत वाडत वचा जाय, हांवें ल्हान ल्हान जायत ये जाय म्हणटाना नेगी ताचें तो कांयच एक ताकाच तो विसरून, ताकाच तो त्याग करन, ताकाच तो ल्हान करन त्या जेजूक पळया ताणें वाडत वाडत वचा जाय. ताची पदवी मुखार दवरन या तो जावन आसा खरें जिवीत म्हणून सांगून, हांव केवळ ताळो मात्र, हांव केवळ अरण्यांत बोब मारचो ताळो मात्र, तो जावन आसा आमकां खरें स्नान दिवचो, तोच आमकां पवित्र आत्म्यान भरचो म्हणून ताका मात्र तो उंच उबारनासा, आपणाकच तो ल्हान करनासा. त्या रितीन आमी त्या सोम्याक पळया हांगासर इनेंग जायते जाणां त्या सोम्याक उंच उबारतना पळया कशें ताची पदवी वाडोवन वेता, तसो अधिकार वाडत वेता, तो व्हड जाता, तो व्हड जातना नेंगी ताचें राज व्हड जाता. देखूनच पळया आमकांच आमी ल्हान करन ताका आमी उंच उबारतना सगळें जाता. देखून पळया देव सगळ्या मुखांत आवडटा आनी समेस्ता थंय तो जियेता. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 वोळ 5 आनी 6. एफेसियन चॅप्टर 4 वर्स 5 and 6. तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी. हांगासर देवाचें उतार सांगता तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी, म्हाका मात्र म्हजो सोमी दुसरो, तुमचो सोमी दुसरो न्ही, आमकां हर एकल्याक आसा एकच सोमी. मुखार एकच भावार्थ. एकच भावार्थ आमकां सगळ्यांक आसूंक जाय. एकच भावार्थ, एकच पवित्र स्नान, एकच पवित्र स्नान, एकच देव, एकच देव, तो एकलोच समेस्तांचो बाप. तो एकलोच समेस्तांचो बाप, समेस्तांचो म्हणजे संवसारांत आसलेल्या सर्वांचो बाप तो एकलोच. देखून पळया आमकां तो जावन आसा आनी कोणूच आमकां ना. देखून आमचो भावार्थ एकच, आमचो देव एकच म्हणटा आसतना पळया आमचे मदें खरो एक एकवट जावंक शकता.
खरें जिवीत आमी जोडूंक जाता. देखून आज एकल्याचो बाबार्थ आनी एकल्याचो बाबार्थ आनी एक म्हणटाना थंयसर एकवट जायना, थंयसर पंगड जातात, थंयसर वांटे फांटे. पूण हांगासर पळया आमकां वो भावार्थ मेळटा आसतना आमचे मदें वो खरो एकवट येता. आमची धर्म पुरा देगेक दवरून न्ही, आमचे कितें आसा रिती रिवाज पुरो देगेक दवरून एकच भावार्थ, एकच देव, एकच समी म्हणटाना पळया तें जिवीत जोडूंक आमकां वाट उक्ती जाता. ना जाल्यार कितें जाता गे म्हळ्यार न्ही आमकां सोडवण मेळना, तें बरेंपण आमी जोडूंक जायना. देखून हो जावन आसा खरो भावार्थ. मुखार एकच देव, तो एकलोच सोमिस्तांचो बाप, सक्टां प्रास तो उरतो, तो सर्व मुखांत्र वावुरता आनी सोमेस्ता थंय जियेता. तो कितें करता? एकल्या मुखांत्र मात्र वावुरता गे? तुमचे मुखांत्र वावर करिना गे? समेस्ता मरे पात वावुरता आनी समेस्ता थंय तो जियेता. देखून पळया देवाचे तर हांगासर आमकां सांगता तो एकलोच समेस्तांचो बाप, तो सगळ्या मुखांत्र वावुरता. देखून ताचो वावर जाता गे ना, ताचो वावर निरंतर जाता, तो वावर करता. देखून हर एकल्या मरी पात वावर करूंक शकता. देखून ताका एकलो व्हड एकलो ल्हान म्हणून कांयच व्यत्यास ना. तसो मोग कोणातय आसा पळया तसल्यांक तो म्हणजे उंच उबारता आनी सर्व मुखांत्र वावुरता. देखून पळय हांगासर वस्ते रितीरे वेळार न्ही खाली एकल्याचो मात्र वावर गे, पदजेरी तांचो मात्र गे, सक्कडाचो न्ही जायत्या सक्कडांनी तांणीच सांगला न्ही सक्कड सांगाता मेळिल्ल्या वरी पळया आज सक्कडाचो वावर म्हणजे आत्मीक रितीन विनवणेचे मागणे जावं पुरो न्ही हर एक सेवा पळया हांगासर वेळार सगळें. देखून पळया सक्कडां मुखांत्र तो वावुरता आनी समेस्ता थंय तो जियेता. समेस्ता थंय कित्या खातीर म्हळ्यार हर एकल्याक न्ही ताणें ताच्या सारक्याचें जावन रचलां, ताचे सारक्यानी स्वरूप हर एकल्या थंय आसा. देखून तो समेस्ता थंय जियेता. देखून पळया आमकां आदार खंय तावन येता न्ही, आदार धरणी पंदा तावन येता गे, आनी खंयच्या देशांत तावन अमेरिकांतून आदार येता गे. देवाचे उतार आमी आयकुया. कीर्तन 120:1 वोळ 1 आनी 2. साम 121 वर्स 1 and 2. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तो नेता म्हजो आदार, सर्वेस्परा तो नेता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. पळया पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. ताचे दोळे न्ही ताका कळीत आसा आदार येता देवा तावन, आदार मनशा तावन येना न्ही. मनशाचो आदार तो कांयच फायदो ना, वेस्ट. पूण सरस्परा तावन येवचो खरो आदार. देखून पर्वताच्या की तो वयर आसा, म्हणजे तो वयर आसा, सक्टां प्रास तो वयर आसा. देखून आमचे दोळे आमी वयर उबारतना न्ही, आमचे दोळे सकयल पळयतना आमकां म्हणजे कांय दिसना, पूण आमचे दोळे वयर उबारतना उन्नत तर कोण आसा पळया ताचेर दवरता आसतना ताचे तावन येवचो आदार खरो आदार. कित्याक ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्गी ताणें रचला, सर्ग आमी येदोल पळोवंक ना जावं पुरो, पूण ताणें रचला. सर्ग म्हणलो आसा की ना? सर्ग आसा. आमी हो संवसारच सर्ग म्हणून चिंतचे नाका. हो संवसारच सर्ग खावचे जेवचे संतोष पावचे हेच सर्ग म्हणून आमी चिंतचे नाका. हो संवसार निजायक सांगचे जाल्यार यमकड. कित्या खातीर म्हळ्यार देवाचे उतार सांगता न्ही सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा म्हणून. हो संवसार सर्ग जायना, सर्ग जावंक साध्यच ना. सर्ग जाल्ले जाल्यार न्ही सगळें बरें पण आसा जे आसलें, पूण पळया सर्ग आसा. सर्ग आनी संवसार ताणें रचला. पूण पळया ह्या संवसारांत आसतना आमी शांतीन जियोंक जाता. जेजू सांगलां संवसारांत कंत बेजारी आसतलीच, तुमी संवसारांत समाधान सोदिनाकांत, संवसारांत शांती सोदिनाकांत. संवसारांत कंत बेजारी आसा, एक कंत जाल्यार मागीर आनी एक येता, एक पिडा गुण जाल्यार मागीर आनी एक पिडा संवसारांत उत्पन्न जाता. सगळें जाता, पूण त्या सोम्यातय आमी धैर्य काणगे जाय. कित्या खातीर म्हळ्यार ताचे तावन येता खरो आदार. तो आदार मात्र आमकां धैर्य जोडून दिता. देखून पळया ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. देखून सर्ग ताचे अधीन आसा, पूण पृथ्वी ताणें न्ही मनशाच्या अधीन दिल्या. देखून त्या जेजूक आमी वळखून जियेतना न्ही आतां ह्या पृथ्वेचेर जेजूचें रगत ताणें वारयलां गे ना.
ह्या प्रतवेर ताणें रगत वारिला म्हणटाना ह्या प्रतवेरी आमकां पळया आमकां एक बरें जिवीत जिवंक जाता, त्या जेजू वरवीं जाता. देखूनच देवाचें उतर आमकां कितें सांगता पळया, हें उतर आमकां मेळटा आसतना न्ही आमी तें ग्राशी जाय म्हणून देवाचें उतर सांगता. जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 15 आनी वोळ 16. जेरेमिया चॅप्टर 15 वर्स 16. तुजी उतरां म्हाका पावली तेन्ना हांवें ती ग्राशिली. तुजी उतरां जाली म्हजो संतोष, म्हज्या काळजाचो आनंद. कित्याक सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा तुज्या नांवान म्हाका आपयतात. तुजी उतरां म्हाका पावली तेन्ना हांवें ती ग्राशिली. पळया आतां ग्रासूंचें म्हळ्यार कितें न्ही. आतां एक वाग आसा, एक मणजात आसा, ती कितें करता न्ही, ग्राशिता. ताका भूक लागले वेळार ती ग्राशिता. म्हणजे तुजी उतरां म्हाका पावली तेन्ना हांवें ती ग्राशिली म्हळ्यार न्ही हांवें येवन घट्ट धरलें, धांवून येवन धरलें. त्या रितीन देखून आमी ती ग्रासूंक जाय. ताची उतरां आमकां मेळटा आसतना ती उतरां आमकां जिवीत जोडून दितात, ती उतरां आमकां जाणवाय जोडून दितात, ती उतरां आमकां समाधान जोडून दितात. देखून ती उतरां आमी ग्राशीत आसतना पळया आज न्ही देवाचें उतर आयकता जायतीं जाणां, पूण साक्ष दितना न्ही केवळ कुडीचे बरेपण मात्र थोडे फावटी मती घेता, पूण देवाची उतरां आयकल्लीं उतरां विसरून सोडतात. देखून आमी आयकल्लीं उतरां ती ग्राशी जाय. तें जावन आसा भोव गरजेचें. त्या वरवीं मात्र आमचें जिवीत नंदण जाता. ती उतरां म्हाका पावली तेन्ना हांवें ग्राशिली. कित्याक ती मनशाची उतरां न्ही, ती देवाची उतरां. आज आमी मनशाची उतरां ग्राशिल्ल्यान मनशाची उतरां आमी घट्ट धरता, पूण देवाची उतरां आमी धरूंक जाय. देवाची उतरां मात्र आमकां ती एक धैर्य जोडून दितात. देखून पळया देवाची उतरां आयकता आसतना पळया आड पडलोय नीट जावंक शकता, पडूलय उठोवंक शकता, चलवालय उठता, कांयच गरज ना. खाली देवाचें उतर आयकत आसतना हें सगळें जाता. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर आमकां सांगता, आमी आयकुया धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 14 वोळ 8 आनी 9. एक्ट्स चॅप्टर 14 वर्स 8 and 9. लिस्त्रांत एक पांगलो मनीस बसून आसलो. तो जल्मात थावनच थंडो जाल्ले निमती तो केदींच चलोवंक नातलो. लिस्त्रांत एक पांगलो मनीस, पांगलो म्हळ्यार न्ही पांय नातलो, थंडो बसून आशिल्लो, जल्मात थावनच थंडो अशें बसून आसता पावलाच्या उतरांक तो कान दिवन आसलो. तो कितें करनासलो बसून? पावल परगड करता ती देवाची उतरां. जेजू विशयान तो ती उतरां खाण दिवन आसलो. पावलान ताकाच पळयलो आनी घुण जावचे सारको ताका भावार्थ आसा म्हूण समजून व्हडल्या ताळ्यान ताचे लागीं म्हळें, तुज्या पांयांचेर नीट उबो राव. तवल तो थोडो सट्टकन उठलो आनी चलोवंक लागलो. पळया अजाप जालें थंयसर, व्हडलें अजाप. कित्याक म्हळ्यार तो चीत दिवन आयकोन आसलो. पावलान ताका पळयलें, पळयता आसतना न्ही आयकोनची उर्बा, ती ग्रासूंची उर्बा ताचे ती आसली. तो उर्बेन आसलो, थोडो जाल्यार न्ही ताचें मन संपूर्ण रितीन ते हजार आशिल्लें, ताचे काळीजी हजार आशिल्लें. तो त्याच विशयान चिंतून आसलो, त्याच विशयांत तो न्ही नियाळ करनासलो. ताचें मन हेणे तेणें वचोंक ना. आज पळय हांगासर न्ही हांगासर आमकां एक बरें वातावरण आसा. हांगासर न्ही कांयच एक डिस्टर्बन्स ना, कांयच अडखळ ना. पूण पळया तेदला जावं पुरो अडखळ आसली जावं की पुरो, कोण एकलो तेणे गेलो, एकलो एणे गेलो आनी कोण गेलो जावं पुरो, तेदलाय ताचें ध्यान म्हण तिशी निशीन वचोंक ना. बागार तो ध्यान दिवन मन दिवन आयकोन आसलो. आनी पावलान ताका पळयलो आनी गूण जावचो सारको भावार्थ ताका आसा, खरो भावार्थ ताचें तें उत्पन्न जाला हें ताका कळीत जालें. पळयता आसतनाच कळीत जालें. हांगासर आमकां कळीत जाता कोण देवाचें उतर सत म्हणटा म्हणून आनी कोणा ते सारको भावार्थ उत्पन्न जाता. तसल्यांक पळया सांगची गरज ना, तक्षण बरेपण जाता. देखून पळया पावलान थंयसर सांगलें, तुज्या पांयाचेर नीट उबो राव. जेजूचें नांव सयत काडूंक ना, जेजूचें नांव काडची गरज पडोंक ना. कित्या खातीर म्हळ्यार तो परगट करनासलो, जेजूच म्हणून ताणें सत मांडलें, ताका नांव काडची गरज पडोंक ना. हांगासर आमी परगट करता त्याच जिवंत जेजूक, ताका आयकोन आसतना आमी नांव काडची गरज पडना. बागार तक्षण तें बरेपण जाता.
देखून पळया कुडींत पडलेलो जावन दी आत्म्यांत पडलेलो जावन दी हर एकलो उठोंक शकता देखून आज आमी उठल्या जाल्यार ताचो संदेश आयकल्ल्या वरवीं तसो संदेश आयकल्ल्या वरवीं मात्र आमी उठल्या नाजाल्यार आमकां उठोंक जायना देखून पळया हांगासर तो सट्टकन उठलो म्हणून देवाचे उतार सांगता ताका पावलान पळया कशें एक ताचेर एक तीर भावार्थ उत्पन्न जालो देखूनच आनी एक घडीत आमी आयकोचें जाल्यार एकलो आरिगार म्हणलो आसुल्लो मार्काचो वांजेल अवस्वर 2 आनी वळ 5 थंयसर आरिगार म्हणलो पिड्यांत तो आरीच्या पिड्यांत कश्टातलो म्हणजे ताका नेंगी सगळें कश्टातलो म्हळ्यार ताका नियंत्रण ना जीव आसा कुडींत पूण मरण पावल्या बरी आतां थोड्या मनशांक आमी पळयल्यार नेंगी थोडे मनीस संवसारांत आसूंक पुरो पूण ते तांचे कुडींत जीव आसा पूण तांकां कांयच करूंक जायना तांकां उलोवंक जायना पळोवंक जायना कितेंच कळीत जायना तसली पिडा तसल्या पिडेस्ताक पळया थंयसर जेजू मुखार हाडटात आनी जेजू ताका कितें सांगता आमी आयकुया तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरिगाराक म्हळें पुता तुजी पातकां बोगसाली तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरिगाराक कितें म्हळें पुता तुजी पातकां बोगसाली तुजी पातकां बोगसाली तुजे पाताक माफ जालें पळया जेजून ताका आनी ताचे पाताक बक्षिलें जांपुरो ताका ते पातका वरी पिडा आयिल्ली जांपुरो देखून ताचे पाताक जेजून बक्षिलें जेजू सरशी हाडलेल्या वेळार ताका सोलोवन येवंक जायना पळया थोड्या मनशांक हेरांची गरज पडटा तांकां येवंक जायना म्हणजे हेरांच्या भावार्था वरवीं थंयसर 4 जण ताच्या पयल्यांची वळू कितें म्हणटा 4थी वळू पूण लोकाचे खेटी निमती ताका जेजू सरशी व्हरूंक तांच्यान जालें ना लोकाची खेट त्या वरी जेजू सरशी व्हरूंक तांकां जालें ना देखून जेजू आसलेल्या कडेन घराचे पाके सोडून उक्ते केले आनी आरिगाराक तो न्हिदोवन आसलेल्या हांतुळना समेत वयर तावन तांणी सकला देंवयलो पळया तांणी कितें केलां 4 जाणांनी त्या आरिगाराक घराचे पाके उक्ते करून वयर तावन सकयल देंवयलो पाके उक्ते केले म्हणजे थंयसर ताका तांणी हाडलो पळया हाडूंक जावंक ना जेजू सरशी तांकां हाडूंक कश्ट मारले देखून तांणी घराचे पाके उक्ते केले आनी ते पाक्या वयर सोडून गेले आनी पिडेस्ताक वयर व्हरून वयर तावन तांणी सकयल देंवयले आनी सकयल देंवयताना तो भावार्थ तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरिगाराक म्हळें पुता तुजी पातकां बोगसालीं देखून पळया आज आमच्या मागण्यांक कितली सकत आसा पळया नेंगी आमी हेरां खातीर मागतना पळया हेरांक तें बरेंपण जाता देखून हांगासर सांगता जावं पुरो त्या दला तांकां आरिगारांक हाडूंक कश्ट मारले पूण तो बरो जाताना आनी बरो जाल्या उपरांत ताजे पाताक बगसाले निमाणें ताका भलायकी जेजून जोड दिली भलायकी जोडून दिल्या उपरांत ताका लोकांनीच मागीर वाट सोडली हांतोळ न्हू वोवण व्हरूंक ताजे उशे वोवण व्हरूंक हेरांनी वाट सोडली पयले वाट सोडून हेंकलो बुडपुजी आमी सोडिना म्हणून सगळे आड रावले आमकां आयका जाय वो कोण तूं तिशीन वच म्हणून अशें केलें पूण पळया तो बरो जाल्या मागीर सगळ्यांनी ताका वाट सोडली देखून पळया हांगासर भावार्थाची गरज आसा त्या 4 जाणांचो भावार्थ मात्र न्हय तांचें कितें म्हणटा बरें मोण म्हणयेत तांचो त्याग म्हणयेत आतां घराच्या पाक्याक सोडा जाय जाल्यार त्याग आसा की ना सुलाभ आसा गे 4 जाणांनी कशें थोड्यांनी जावं पुरो हेल्पच करूं पळोवनूच रावले काले करता पळया म्हणून पळोवनूच रावले जावं पुरो कोणी हात दिवंक ना जावं पुरो उखलूंक पुरो नेंगी त्या 4 जाणांनी कश्टांनी कशें तरी वयर व्हरून घराचे पाके उक्ते करून कश्टांनी ताका सकयल देंवयलो आनी तांचो भावार्थ जेजून पळयलो आनी जेजून आरिगाराक बरें केलें देखून पळया आज ह्या रितीन आमी बरें करतना म्हणजे आमचो भावार्थ उपयोग करतना आमकां मेल्लें जिवीत नेंगी आमी हेरांक दिता आसतना हेरांक कितें बरेंपण जाता आनी हेर मागीर नेंगी ते आमच्या चड बरें जातात आनी की चड मापान जेजूक वळखूंक शकतात देखून पळया आरिगार संपूर्ण बरो जाता देखून देवाचे उतार कितें सांगता थोडे पडी समर्पण नातल्या वरवीं तें एक बरें मोण नातल्या वरवीं अजाप जायना नजर येतात अजापां कित्याक जावंक नात नजर येतात ताच्या माय शारांत नेंगे जेजू
ल्हान व्हड जाल्ल्या गांवांत कित्याक अजाप जावंक नात म्हळ्यार थंयसर लोकांक जेजूचेर विश्वास नातलो. जेजूचेर विश्वास तांकां ना. देखून आमी आयकुया मातेवस वांजेल अवस्वर 13 वोळ 50 आनी 8. मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 58. आनी तांकां भावार्थ नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केली नात. तांकां भावार्थ नातलो, तांचे तें समर्पण नातलें, तांचे तें जेजू विशयांत कांयच तांकां बरें ना. म्हळ्यार जेजू तें तांकां कांयच भक्त ना. जेजूक ते एक सामान्य म्हणून चिंतात. देखून आज पळया भावार्थ नातलेल्या वरवीं अजाप या तें देवान कितें करता म्हूण सांगलां तें जायना. देवाची येवजण जायना. देखून सांगासर सांगता थंयसर भावार्थ नातलो नजरेतांत लोक आसलो. पूण पळया तें समर्पण नातलें. पूण मोरयेक देवाचें उतार आयलें. त्या जाल्यार पळया मोरयेन कितें सांगलें आमी आयकुया. मोरयेची परिस्थिती मस्त पाड आसली. पाड म्हळ्यार लग्न जावना, करार मात्र जाला. त्या वेळार देवाचें एक अद्भुत येवजण तिका गब्रियल बडवो कळीत करता. हें कशें घडचें, हें कशें जातलें म्हणून ती एका रितीन तटक जाता. त्या जाल्यार पळया देवदूत तिका कितें सांगता. लुकासो वांजेल अवस्वर 1 वोळ 30 आनी 7 तावन 30 आनी 8 पर्यंत. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37-38. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेद्वा मुरयेन म्हळें, पळय हांव सर्वेस्पराची साकण, तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजे थंय जावं. पळय असले देवाचे उतार तिका मेळटा. देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. आमकां थोड्यो संगती साध्य आसात पूण थोड्यो संगती आमकां साध्य नात. थोडे वखदा वरी पिडा गूण जाता, थोडी पिडा वखदा वरी गूण जायना. थोडी कामां आमच्यान करूंक जातात, थोड्या कामाक हेरांची गरज आसता. अशें पुरो आसता. आमकां एक लिमीट आसा. पूण देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. म्हणजे एका पत्रांत हांव सयत हांव संतत उत्पन्न करूंक शकता म्हणून देवान पळय म्हणजे जेजून सांगलें उतार आसा. म्हज्या शिसांक तुमी स्तुती करूंक सोडिनांतगी पत्रांत हांव संतत उत्पन्न करता. तांचे मरिपात हे फातोर सयत बोब घालतले म्हणून. त्या रितीन देवाक तितली सकत आसा. आमी सतमाणसो देव तितलो सक्तिवंत जावन आसा. देखून पळया मोरी थंयसर खालती मान घालता. पळय हांव सरस्पराची साखर न्ह. ती मनशांच्या अधीन करिना, बगर आपणाकच देवाच्या अधीन ती करता. ती देवाचेर संपूर्ण रितीन समर्पीत जाता म्हण येत. त्या जाल्यार पळया थंयसर तिचे मरिपात ते एक बरेपण जाता. देखूनच देवाचें उतार आमकां कितें सांगता पळया. जेजूक आयकोंक आयलेल्यांक नेंगी ताका समर्पीत जातल्यांक असलें जिवीत आसा. पळया जेजू सयत सांगता हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसा जे म्हणून. पळया लुकासो वांजेल अवस्वर 2 वोळ 40 आनी 9. लूक चॅप्टर 2 वर्स 49. ताणें साप दिली, कशें ते तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात. हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात. कशें ते तुमी सोदूंक पडल्यात म्हाका. पळया जेजू मोरयेक सांगता. मोरी म्हणटा पुता अशें कित्याक तुवें आमकां केलें. तुजो बाप आनी हांव व्हड कंती दुकान तुका सोदून आसलें हांव म्हणटाना पळया जेजू म्हणटा कशें ते तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात. कशें ते तुमी म्हाका सोदतात. हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसा जंय. पळया 12 वर्सांच्या प्रायर जेजूक हें कळीत आसलें. आमकां नेंगी आमकां आतां तरी कळीत जालां जाल्यार आमी जाय की भागी. पळया हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसा जंय. हांवें त्या जेजू सांगाता आसा जंय म्हणलें सत कळीत जालां जाल्यार ताच्या सांगाता आमी आसतना खरेंच आमी भागी. पळया आज संवसारांत आसलेले मनीस सुरक्षीत नात पूण जेजू थंय आसतना हर एकलो सुरक्षीत आसा. देखून पळय हे सत कळीत जाता आसतना मात्र जाता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता देवाक आमी खाळ जाताना, देवसाराक आमी आड रावतना तो धांवता. देवाक लागीं सरतना तो आमकां लागीं जाता. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 7. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 7. देखून देवाक तुमी खाल जाया, देवसाराक आड रावा आनी तो तुमचें तोंड फोलतलो. देवाक कितें जाया.
देवाक तुम्ही काळजाया सारखे ऐकातात मू देवाक तुम्ही काळजाया देवसराक आड रावा हा देवसाराक आड रावा आणि तो तुमचे तोंड फोलतलो हा त्या त्याला तो पळतलो नाजाल्यार गट्ट धरून रावतलो देखून देवाक काळ जाताना देवसाराक आड रावल्यार तो फोळतलो देखून देवाक आमी काळजाय जाय देवसाराक आमी आड रावं जाय पळया देवाक समर्पीत जाल्ल्यांक देवाक लागीं सरलेल्यांक आशिर्वाद पडोवन आसा म्हण देवसाराक दिसता मनशांक दिसना हें द्वितीय नियमचो बूक अवस्वर 20 आनी 8 आनी वळू 10 डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 10 तेन्ना संवसाराची सर्व राष्ट्रां सर्वेस्पराचे नांव तुजेर आसा म्हूण वळखतली आनी तुका भियेतली पळया कोण कोणाक भियेतले म्हणून सांगता संवसाराची सर राष्ट्रां तुका भियेतली सरस्पराचें नांव तुजेर आसा तूं जेजूक वळखलाय म्हणून संवसाराची राष्ट्रां भियेतात पळया जेजूक वळखल्ल्यांक नेंगी दुस्मान भियेता जेजूक वळखल्ल्यांक पिडा भियेता जेजूक वळखल्ल्यांक वायट करूंक येतलो भियेता देखून पळया संवसाराची सर राष्ट्रां सरस्पराचें नांव तुजेर आसा तुका तो सांगा तुज्या सांगाता तो आसा म्हणून पळया राष्ट्रां भियेतात म्हणटाना नेंगी राष्ट्रांचेर म्हणजे पदवी चलोवचो देवसारी भियेता देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता ताका समर्पीत जाताना आमकां असल एक आशिर्वाद मेळटा देखून आमी त्या आशिर्वादांनी भरता आत्मीक रितीन मात्र न्हय आमच्या जिणेंत जाय जाल्यार सगळे आशिर्वाद देव दिवंक शकता देखून ताका आमी समर्पीत जावया देवाक आमी काळ जावया आनी देवसराक आमी आड रावया आनी वायट आमचेतन पयस वेतलें देवाचो भरपूर आशिर्वाद आमचेर पडटलो तोच आशिर्वाद आमच्या समेस्तांचेर जेजू भरपूर रितीन घालून दी म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.